हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय व्लॉग्स. आयज म्हज्या व्लॉगाचो डे 6. आयज आमी सावड्ड्या बाजारान गेल्लीं. क्लायमेट तसो बरो आसलो, ह्युमीड. पावस बीन पडोन गेल्लो पयलींच. मागीर आमी गाडी घेवन भायर सरलीं वचपाक सावड्ड्या पावतकीच पळयलें की बाजारान चड रश ना, गाडयो बीन चड नासल्यो आनी लोकूय बीन चड नासले. मागीर आमी डायरेक्ट गेलीं बस स्टॉपार. हो पळय तुमकां दिसता आमच्या सावड्ड्याचो बरो असो बस स्टॉप. आमी हांगा येयल्लीं कारण हांगासर बरीं फ्रेश फुलां मेळटा, होलसेल आनी रिटेल रेटीन. तशींच बुके बीन हांगासर मेळटा आनी फ्रुट्सां बीन सायडीकूच आसा डिलर फ्रुट्सांचो. सो आमी डेली केन्ना येयलीं जाल्यार हांगाच्यान हेजे कडल्यानूच फुलां घेता. सो थोडीं फुलां आमी घेतलीं. फाल्यां आमकां वटपौर्णिमेची शॉपिंग करपाक जाय आसली, फाल्यां वटपौर्णिमा म्हणोन. सो आमी फुलां पयलीं घेतलीं आनी मागीर आमी तशींच त्या फ्रूट डिलरा कडेन गेलीं फ्रुट्स घेवपाक. ताजीं ताजीं बरीं बरीं फळां आशिल्लीं तीं घेतलीं आनी मागीर आमी तशींच सरोन सावड्ड्या KFCन गेलीं. बाबू खूब दीस जालो म्हणटालो की आपल्याक KFCन व्हर. आयज व्हरता फाल्यां व्हरता करून हॉलिडे सगळी सोंपली तेजी आनी आमकांच फावनासलें. हांव आसा अवेलेबल जाल्यार सचीन आसनासलो. भितर कॅमेरा एक्चुली एलावड नासलो, तरी आसतना आमी जस्ट फोटोजूच काडले आनी बाबूक कितें जाय तें खावपाक बीन दिलें आनी आमी येयलीं. सो आयच्या खातीर इतलेंच. देव बरें करूं. थँक्स फॉर वॉचिंग माय व्हिडियोज. प्लीज लायक, कमेंट, शेअर एंड सबस्क्रायब माय यूट्यूब चॅनल. थँक यू.